नमस्कार, हांव सोनाली पेडणेकर तुमच्या मुखार वाचता हांवेंच रचिल्ली कविता सपन। चली सोबीत सुदारीक दिसतालें, उदास जावन बशिल्लें दिसलें। हांवें म्हळें, बाय कितें जालें? दुख्ख दोळ्यांतलें पुशीत सांगूंक लागलें। दुख्ख दोळ्यांतलें पुशीत सांगूंक लागलें। काकी, त्या राती हांवें सपन पळयलें। चिंतलें सकाळीं उठून खरें करतलें। पूण ना काकी, तें थंयच उरलें। रातीचे चंद्रीम चान्नें घेवन आयलें, म्हाका न्हीद घालून गेलें। पूण ना काकी, तें थंयच उरलें। रातीचे चंद्रीम चान्नें घेवन आयलें, म्हाका न्हीद घालून गेलें। परत त्या राती हांवें आनी एक सपन पळयलें। चिंतलें सकाळीं उठून खरें करतलें। हेंवूय सपन थंयच अडकलें। रातीचे चंद्रीम चान्नें घेवन आयलें, म्हाका न्हीद घालून गेलें। रातीचे चंद्रीम चान्नें घेवन आयलें, म्हाका न्हीद घालून गेलें। आतां फुडें अशेंच घडत गेलें। शिक्षक, दोतोर, आदवोगाद, ऑफिसर जातलें। आतां फुडें अशेंच घडत गेलें। शिक्षक, दोतोर, आदवोगाद, ऑफिसर जातलें। म्हजें अशें हें सपन मनानूच हांवें दवरलें। म्हजें अशें हें सपन मनानूच हांवें दवरलें। गरीबसाणेन पयशे जोडलेले ना पावले। रातीचो चंद्र सपनां खूब घेवन आयलें। रातीचो चंद्र सपनां खूब घेवन आयलें। सुरी येताच पुरी करपाचें चिंतलें। पूण हीं सपनां सपनूच जावन उरलें। पूण आयज मेरेन पुरें करपाचे विचार ना सोडले। पोटा खातीर बारीक काम हांवें आपणायलें। देव बरें करूं।